पचम्या प्रिवळा हांगा आसा. आनी फाटले 1.5 वर्स जाले लायट पडनाशिल्ली. जीपी न्यूजाचेर आमी कितलेशे फावटी हो इश्यू हायलायट केल्लो. लोक नरकासूर करता थंय भुरगे थंय काळखान रावताले ते. आतां ते स्ट्रीट लायटी आसा पळय न्हू, ते पयली गव्हर्मेंटान कितें केल्ली, नॉर्मल ज्यो लायटी आसा ट्यूबी तेजो पावर चड लागता म्हणून LED हाडिल्ल्यो. आतां तुमकां पळोवपाक दिसता पळय ते पळय कसल्यो लायटी त्यो LED त्यो. पयलींचे लोकांचे पयशे आशिल्ले तेजी कशी वाट लायल्या, ती आशिल्ल्यो काडल्यो परत्यो LED म्हणून घातल्यो, LED ना म्हणून परत आशिल्ल्यो तश्यो पळय ह्यो नॉर्मल घातल्या. फुडें कंटिन्यू जाले. आतां ह्यो फुडें हो सगळो दिसता तो डोंगर. रातचे लोक कामाक साकून येता आसतना कितलो डेंजर आसा तो कळटा. आतां पळय जाल्यार ह्या हेजेर लायटी ना. जसो जसो आमी जीपी न्यूजाचेर इश्यू हायलायट केल्लो, आतां ह्या 2-3 दिसांक लायटीच काडून व्हेल्या. आज एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या प्रमाणे कोण तरी सांगता म्हाका ह्यो रिपेर करपाक व्हेल्या म्हणून. प्रत्येक खांब्याचेर आसा पळय न्हू, तेंच्यानी काडून घेवन गेल्ले आसा पळय. प्रत्येक खांब्याचेर लायटी आतां सद्द्या काडून घेवन गेल्ले आसा ते. आनी लोकांक दिसता की कोणी सांगले न्ही हे जे आमचे, लोकांक दिसता की पेपरांचेर जावं पेजींचेर सोशियल मिडियाचेर अशें आयकूंक येयलें की खऱ्यांनीच लोकांक दिसता की विकास जाला म्हणून. हेका लागून आमी हो ग्रावंड रिपोर्ट दाखयता, कित्याक लोकांक कळपाक जाय की खरें कितें आसा तें. आतां हो वेळ आसा कसलो, 6-7 म्हयने उरल्या इलेक्शनाचो वेळ येयल्लो आसा म्हणटकीर आतां लोकांक हीं बारीक बारीक कामां करून दाखोवपाचीं आनी लोकांची दिशाभूल करपाची. 5 वर्सां पयलीं राज्य करता, ताच्या नंतर उरलेले शेवटचे हेका 1-6 म्हयन्यांक सुमार फक्त ती दाखोवप कामां आमी आनी केल्या म्हणून. आनी मागीर परत आशिल्ले तशें 5 वर्सां मागीर परत लोकांक त्रास भोगपाचे लोकांनी. ही सद्या परिस्थिती. परत तुमी पळोवपाक शकता पळय थंय पोलाचेर परत हिवूय पोलाचेर काडले. अशेंच सगळ्यो फुडें सादारणचे 800-900 मिटर म्हणजे जवळ जवळ त्या जंक्शना वयल्यानसून आमचे ते दायगोड्याचे मदले बॉर्डर आसा पळय न्हू त्या जंक्शना कडेन पर्यंत ही एरिया आसा ती ही प्रिवळ वेलिंग पंचायतीक उरता. आनी आमची उरता ती फुडें केरी पंचायतीक उरता. सो मदीं एक जॉयन केलेलो ना तेंच्यांनी, सो तसोच सेपरेट आसा ती लायन. थंय थंय पर्यंत तेंच्यांनी आतां त्यो लायनी सगळ्यो हे लायटी आसा त्यो काडून दवरिल्ल्यो आसा. ही आतां लोकांची दिशाभूल करपाची अशी हांवें सांगला तुमकां. हांवें बाकीच्या फाटल्या दिसांनी रस्तेय दाखयल्ले आसा. अजून अशें भरपूर इश्यू आसा. आतां तुमी पळयले म्हणजे आतां मागीर कळटलें आमी हें केलां तें केलां, फुडें आनीक रोडाचें म्हणून कामां केल्लीं आसा म्हणून सांगल्या तिवूय कळटलें तुमकां. सो ह्यावूय पोलाचेर अश्यो तुमकां कळपाक लागून म्हणून सांगता पळय, प्रत्येक पोलाचेर आतां तेंच्यांनी त्यो दिवे काडून व्हेल्ले आसा. आतां लोक हे भुरगे रातच्या कामांक येता हो दोंगर जंगल भागो कशें म्हणून येवप. आज इतल्यो ज्यो सांगता सरकार की साधन सुविधा पुरयता म्हणून, आतां तुमकां कळटलें हें पळय 1.5 वर्सां पळय कशें भुरग्यांनी लोकांनी त्रास काडलेले आसा ते. काळखान येतना भिरांत दिसता. रातचे एक सेकेंड शिफ्ट जावं थर्डाक कामांक वयता पळय तेंच्यांनी कशें वचप ह्या काळखांतल्यान वचप. परत फुडें तशेंच आसा कंटिन्यू.